सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआं परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्पर्धा आणि वळ 11 तावन 18 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 and verses 11 to 18. हांव बरो गवळी बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्ही आनी बकरे तेजे स्वंत न्ही देखून सुने वागाट येता तें पळयतास तो बकऱ्यांक सोडटा आनी फळ धांवता सुने वागाट बकऱ्यांक धरून दुस्पटयता कामाक रावलेलो फळता कित्याक तो सांबाळसो मनीस बकऱ्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता ह्या हिंडान नातले हेर बकरे म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडीत जाय तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी म्हजो बाप म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो जीव परत्यान सोडचे खातीर हांव तो ओपून दिता कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दिता तो दिवंक आनी तो परत्यान फाटीं घेवंक म्हाका अधिकार आसा अशें कर म्हणून म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता हांव बरो गवळी आनी बरो गवळी आपल्या बकऱ्यां पासत जीव दिता त्या बऱ्या गवळ्याक सोदून आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो तुमी आयकलां जावं प्रभक्त साधू सुंदर सिंग म्हणल्यार जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेतावन निमानो श्वास पर्यंत ताणें जेजूक परगट केलो आनी कितेंय काम करतना तो देवा कडेन विचारिनासतना तो करिनातलो खंय हर एक ल्हान काम करीचे जाल्यार देवाचें परमिशन नासतना तो करिनातलो खंय अशें एक फावटी साधू सुंदर सिंगाक केस काडूंक जाय आसले देवा कडेन ताणें विचारलें खंय हांवें केस काडूंक वशेत गी म्हणून देवान नाका म्हणलें खंय आतां नाका म्हणल्या उपरांत वचूंक जाता परतून थोड्या दिसा उपरांत केस लांब जाल्यात परतून देवा लागीं विचारलें खंय हांवें केस काडूंक वशेत गी म्हणून देवान नाका म्हणलें खंय आनी लांब जाले केस दाट जाले मागीर तिसरे फावटी देवा कडेन ताणें विचारलें खंय आतां तरी हांवें केस काडूंक वशेत गी म्हणून आनी देवान म्हणलें खंय आतां जाल्यार तुवें वशेत आतां जाल्यार तुवें वशेत तेदो साधू सुंदर सिंगान देवा लागीं विचारलें खंय 2 फावटी हांवें विचारलें तुवें वचूंक सोडूं न्हय तिसरे फावटी विचारतना वचूंक सोडलें कित्याक म्हणून ताका देव ताका म्हणलो खंय कित्याक म्हळ्यार आतां तुका केल्शा लागीं म्हजे विशयांत उलोवंक चड वेळ मेळ्ळो देखून म्हणून आतां तुका केल्शा लागीं म्हजे विशयांत उलोवंक चड वेळ मेळ्ळो देखून कितें समजलें तुमकां साधू सुंदर सिंग सोम्याची सेवा करतालो पाटलाव करतालो ताका परगट करतालो पूण तो परगट करच्या त्या सोम्याक हर एकल्याक ताची वळख दिवच्या खातीर देव ताका कशें तयार करतलो पळया देखून हांवें साबार फावटी तुमचे कडेन सांगिल्लें आसा एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगता आसतना जेजू विशयांत उलय कोण जेजू विशयांत उलोवंक शकता ह्या कोण जेजू विशयांत खरेंच उलोवंक कितें म्हणटात खुशी व्हरता कोण जेजू विशयांत सारकें जाणा मात्र कोण जेजूक वळखता आनी ताका चिटकोन रावला आनी ताका आपणाचो सर्वस्व करून घेता तो मात्र
हांगा अर्गां दिवंक तुमकां अवकाश आसतना एका भयणीन उक्त्यान मागयल्लें म्हाका आतांय उडास आसा. ती जेजू कडेन मागून आयिल्ली खंय सोमिया म्हाका तुजी खरी वळख खंय मेळटा म्हाका थंय आपोवन व्हर म्हणून. म्हाका तुजी खरी वळख खंय मेळटा थंयसर म्हाका आपोवन व्हर म्हणल्या वेळार सोम्यान ताका तिका ह्या जाग्यार आपोवन हाडिल्लें. आनी तुमी जायतेन आयकलां जावं पळय तुमी उबे रावन हांगा अर्गां दिताना म्हाका तुजी खरी वळख खंय मेळटा थंयसर म्हाका आपोवन व्हर म्हणून तिका हांगासर आपोवन हाडिल्लें. क्रमेन कितें जालें जेजूची वळख मेळटा मेळटा मेळटाना आज ती हांगा ना. आनी कोणाची वळख जाली आनी कोणाची वळख जाली देखून जेजूक सांडून आज ती जेजू फाटल्यान वेच्या बदलाक आनी कोणा फाटल्यान वचून आसा. हें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जावनूच जेजूची खरी वळख तुका जाल्या वयतर त्या घडयेंत तुवें आनी हांवें कोणाक चिटकोन रावचें कोणाच्या सावळ्यांत रावचें कोणाचो पाटलाव करीच. देखून आज बऱ्यांतली बरी शिकून येदोळस भावान दिली आयच्या वाचपाचेर पूण आनी गुंडायांनी या आमी हांवें समजून घेवया. सगळो आवाजवर जुवांसो वांजेल आवाजवर 10 वळी 1 तुमी आयकल्यार पळय वयर कितें बरयलां बऱ्या गवळ्याची वोपार. बऱ्या गवळ्याची वोपार कोण दिता बरो गवळीच दिता. बऱ्या गवळ्याची वोपार कोण दिता बरो गवळीच दिता. कित्याक त्याच आवाजवरांत 7व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां जेजू बरो गवळी. आनी तो बरो गवळी कोण म्हूण ह्या बऱ्या गवळ्याच्या वोपारींत बरो गवळीच कोण तो बरो गवळी म्हूण सांगता. देखून आमी म्हणटा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या गवळ्यांक सरस्वती देवान विसरून काडना आपल्या परजेचे गवळी केले म्हणून भाव विजयान आमकां बरें हांगा देवाचे उतार काडून दिले वय मू. आबेल बरो गवळी जावन आसलो आब्रामी गवळी इजाकी गवळी जाकोबी गवळी जुजई गवळी वय मू. ताज्या उपरांत दाविदी गवळी ताज्या उपरांत सबार गवळ्यांक प्रवादी जावन विसलें. आमोसाकी निंगी तो कितें करतालो आमोस बकरां सरयतालो आनी सिकामोर रुखांची हें करतालो कितें म्हणटा तें पोस करतालो. देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान ह्या बऱ्या गवळ्या विशयांत आनी तसो जावन असो बरो गवळी एकलोच तो म्हणून आमकां दाखोवन दिता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो असो शुभ वर्तमान आवाजवर 10 आनी वळू 11 तावन हांव बरो गवळी हांव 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 बरो गवळी. पूण ह्या पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या गवळ्यांक विसरून काडल्या उपरांत तांचो गवळी कोण जालो. आबेलाचो गवळी कोण जालो आब्रामाचो गवळी कोण जालो या जुजेचो गवळी कोण जालो या दाविदाचो गवळी कोण जालो. ते गवळी जाल्यार तांकां गवळी नासतना तांच्या स्वाधीन दिल्ल्या शेळ्यांचो पोस करून तांकां जालेंगी जावंक ना. देखून बऱ्या गवळ्यान विंचून काडल्या गवळ्यांक जाय तो बरो गवळी विंगड करूंक जायना. त्या बऱ्या गवळ्याक आमी घट्ट धरून रावल्या मात ताणें विंचून काडलेली गवळी मात्र आपल्या शेळ्यांक सरयतात. आतां जेजू सर्गा सोडून वयच्या पयलें आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवाजवर 21 आनी 15 तावन सिमोन पेद्रूक 3 फावटी कित्याक विचारता. ऐका सिमोन पेद्रूक जेजू 3 फावटी विचारता. जॉन चॅप्टर 21 वर्स 15 तावन जेवून जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी लागलो सिमोन जुवांच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय. 12 जाण आसात एकलो गेला वचून दी 11 जाण आसात. ह्या 11 जाणां पैकी हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गे. ताणें जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जाणाय. जेजून ताका सांगलें
म्हज्या शेळयांक सरय. खरेंच तूं म्हजो मोग करता जाल्यार जेजून कितें म्हळें पेद्रूक? आय लव यू जीजस, आय लव यू जीजस, आय लव यू जीजस म्हळ्यार जायना. कितें म्हळें जेजून सिमोन पेद्रूक? म्हज्या शेळयांक सरय. म्हज्या शेळयांक सरय न्ही तुज्या शेळयांक. आज गवळ्यांनी सरयचे सोम्याच्या शेळयांक. पूण थोडे फावटी कितें करता आमी आमच्यो त्यो शेळयो करून दवरता. एक फावटी न्ही 3 फावटी विचारलें. दुसरे फावटी परत जेजून विचारलें ताका. कितें विचारलें? परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी, सिमांव जुवांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे. खरेंच तूं म्हजो मोग करताय गे? पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या. वय सोमी हांव तुजो मोग करता म्हणालो. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परतून जेजू सांगता खरेंच तूं म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्या शेळयांक सरय. तिसरे फावटी सारता खरेंच तूं म्हजो मोग करता, वय सोमी हांव तुजो मोग करता. आनी तिसरे फावटी जेजू म्हणालो तर म्हज्या जेजून ताका म्हळें सरय म्हज्या बकऱ्यांक. बकऱ्यांक शेळयांक मात्र न्ही, बकऱ्यांक. शेळयो तिके थंड, शेळयो तिके शांत. पळय मग गोळ्या फाटल्यान येतात, बकरे इल्ले आडवाट्याक येतात. तेन्ना तांकां ओडणाची गरज पडटा. बकऱ्या बरी जाल्ल्या वेळार, शिंगां आयल्या वेळार, आडवाटे गेल्ल्या वेळार ह्या बऱ्या गवळ्याच्या सवळेन तुमकां दवरचे खातीर तिके आडवाटे गेल्ल्यांक पाटी ओड हाडचें पडटा. देखून तो तिसरे फावटी जेजू अख्या सिमोन पेद्रूक म्हणालो सरय म्हज्या बकऱ्यांक. बकरे इल्ले जब्बर वय की न्ही, इल्ले जोर वय की न्ही, इल्ले काले म्हणटा तुंटारी म्हणटात. तुंटारी म्हळ्यार इल्ले पोकरी वय की न्ही. तुम्ही पळोवं ना गे शेळयांक वचून फाटल्यान हाडचें, या आनी एका बकऱ्या वचून शिंगांक लागून झगडचें. पळोवं ना तुमी. पूण शेळयो पाप. देखून आमी शेळयो घे बकरे घे म्हळ्यार आज कळटलें. देखून तो जेजू आपल्या शिसां पैकी सिमांक विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी? वय जेजू मोग, तूं म्हजो मोग करताय गी? वय जेजू मोग कर. कितलो म्हजो मोग करताय तूं? सांगूंक जायना तितलो. कितलो म्हजो मोग करताय तूं? सांगूंक जायना तितलो करता. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या दी तूं सरो, मेंढ्यांक म्हज्या दी तूं विशेव. शेळयांक म्हज्या दी तूं सरो, मेंढ्यांक म्हज्या दी तूं विशेव. तूं म्हजो मोग करताय गे? तूं म्हजो मोग करताय गे? कितलो तूं म्हजो मोग करताय तूं? कितलो म्हजो मोग करताय तूं? देखून आमी खाली ह्या बऱ्या गवळ्या फाटल्यान गेल्या पावना. आतां बरो गवळी विसरून काडटा आनी एका गवळ्याक ताच्या शेळयांचो पोस करच्या खातीर ताणें विसरून काडलेल्या गवळ्या मुखांतर तेज्या शेळयांचो तो पोस करता. देखून वडोली आमी आयकले न्ही. आमी वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत आवाजवर 30 आनी 4 इस्रायलच्या गवळ्या विशयान ते आमकां सविस्तार तरान आयकोंक मेळटा. आयका एजेकियल चॅप्टर 34 एका वळीन तावन आयकूया. वयर कितें बरयलां? इस्रायलाचे गवळी. इस्रायलाचे गवळी. इस्रायल परजे खातीर देवान तांकां चलोवच्या खातीर, सांबाळच्या खातीर आनी सारक्या वाटेन तांणी चलच्या खातीर गवळ्यांक विसरले. पूण ते गवळी कितें जालें? आयका. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. एजेकियेलाक पावलें, प्रवाद्याक पावलें. आतां गवळी दुसरे जावन आसले सांबाळचे. हांगा प्रवाद्याक एजेकियेलाक देवाचें उतर येता. कितें म्हणून येता? मनशा पुता, इस्रायलाच्या गवळ्या विरोध प्रवाद कर. प्रवाद्या मुखांतर इस्रायलाच्या गवळ्यांक देव कितें करता? बेश्टायता. मात्र न्ही, सांगयता कितें म्हणून? प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाक कसं पोसतात त्या इस्रायलाच्या गवळ्यांचे खटा. पळया न्ही, गवळ्यांनी कोणा पोसीचे? पूण हांगा कितें बरयलां? आपणाकच ते पोसतात. शेळयांचो तांकां कांयच पडोवन वचोंक ना. तसल्या गवळ्यांचे काटा. काटा म्हळ्यार कितें? सत्यानाश. त्या सोनी कांय प्रयोजन ना. आपणाचोच पायजो जोड नासात आनी
गोवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्ही. तुम्ही गोवळ्याक विंचला कित्याक? एका पुढाऱ्याक विंचला कित्याक? एक पुढारी आसा ताका विंचतात कित्याक? लोकांक फुडें व्हरूंक वय मू फाटी व्हरूंक फुडें व्हरूंक मुखार व्हरूंक. तशें एका गोवळ्याक विंचतात कित्याक? शेळ्यांक बऱ्यांतलो बरो सरो दिवंक, शेळ्यांक पोसूंक. पण हांगा शेळ्यांक पोसच्या बदलाक ते आपणाक कसं पोसतात देखून तांचे खाटा. तुम्ही दूध पियेतात, लोवेची वस्त्रां न्हेसतात, सरबेल्या बोकऱ्यांक मारतात, पूण हिंडाक तुम्ही पोसिना. पळय न्ही आपणा फायदा. आमकां बरें जाल्यार पुरो. आज आमच्या समाजान तेंच आमी पळयता भाव भयणी न्हू. कुटुंबां तशें जाता गी. कुटुंबांत एका बापायन पळय चिंता, एका बापायन काल ताजे विशयान चिंता केली तर बायलेचें पडोवन वचना, भुरग्यांचें पडोवन वचून जाल्यार तशें कुटुंबां कितें जातात. एका कुटुंबांत बापूय कितलो वावर करता वय मू. कित्या खातीर? आपल्या पोतीन आनी भुरग्यांक पोसच्या खातीर वय मू. तशेंच आतां एका कुटुंबांत तशें जाता. त्याच रितीन एका वाड्यांत एका गुरकाराचें काम कितें? एका वाड्यांत पदवी गी, अधिकार गी, सेवा. सेवा कोणाची? आसलेल्या सर्वांक, वाड्यांतल्या सर्वांक फुडें व्हरूंक. एका पुढाऱ्याचें काम हेरांक फुडें व्हरूंक. लिडर म्हणटा आमी. लिडर म्हळ्यार कितें? वन हू लिड्स. कोण? फुडें व्हरता, मुखार व्हरता. पण हांगा कितें पळयता आमी? ते सरबेल्यात, ते पुष्टिखानां खातात, पूण हिंडाक तुमी पोसिनात. पूण तांच्या हाताखाल आशिल्ल्यो शेळयो प्रभागेटी जाल्यात. आतां आमच्या हातूंत हें आत्मीक जिणेंत पळया. आमकां दिल्ल्या गोवळ्या मुखांतर आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी पुश्टी जाल्या गी, हे आमी बागेटी जाल्या. दीस वेता वेतान आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत, आमच्या भावार्थांत बरशा पातें विश्वासपणांत, आमच्या देवासपणांत, हे आमच्या बऱ्या आदारच्या जिणेंत आमी सदां कितें फाटीं फाटीं वेता गी, ह्या आमी आमकां दिल्ल्या गोवळ्या वरवीं आमी मुखार वेता. हांगा जावंक पुरो दिल्या ही ओपार गोवळ्या विशयांत आनी शेळयां विशयांत. पण मागीर जेजू उलयता तो बरो गोवळी आनी आमी ताज्या हिणांतल्यो शेळयो. आमकां आत्मीक पोस दिवच्या विशयांत हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां इसायाच्या बुकांत हांव 50:5 आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3. बरो गोवळी कितें करता ऐका? तुम्ही तान लागलेले न्हू. तान बगयता, उदकाशी येया, बरेंतलें बरें उदक पिवंक दिता, तुमचे कडेन दुडून तरी येया, तुमकां सगळें तयार करून दिता. दुडून आसता विकतें घेया. न्ही, तुमचे कडेन दुडू खाणयेन तुमकां दिता. विकतें तुमी दुडू नासतानाच येया आनी घेया आनी खाया. येया फारीक करी नासता दाका सोरो. न्ही, पळया न्ही, धर्मार्थ फारीक करी नासतना, पयशे दिनासतना येया आनी घेया आनी खाया. पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करता? आत्मीक पोषण भाव भयणीनो, तुमी हांगा शुक्राच्या शेनवाराचे येवनी ह्या वस्तेरेतेन येवन तुमकां आत्मीक पोषण मेळना जाल्यार आमी आमचो फायदो पळोवन आमी काम केल्यार आमकां मिसून काणी कांय प्रयोजन ना. तसल्यांक तो खंडीत काणवी देगेक दवरता. आज सबाजान गोवळे आसले तशे दुसपाटल्यात, शेळयो तांकां सांडून गेल्यात, बऱ्या गोवळ्यांक सोदून गेल्यात. देखून तो हांगाय तशेंच जालें. वास मुखार. तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायता? आतां बरो गोवळी आपल्या शेळयांक कितें करता? पासवो सरो मेळटा, सोमी म्हाका विशेव प्रशांत नितळ उदकांत, सोमी म्हाका आपो. पासवो सरो मेळटा, सोमी म्हाका विशेव प्रशांत नितळ उदकांत, सोमी म्हाका. पासवो सरो खावन शेळयो बगतात की ह्या पुटपुटीत जाता. थोडी हांगा गायरां आमी पळयता, हांगा थंय ओलांबे घालून सोडटात, कांय आसना तांकां खावंक.
थोडी घरात पोसल्यो गायो आसात, सिंधी गायो, जर्सी गायो पळयल्या तुमी, तांकां बांदिल्या कडेच बरें बरें तोंडान घालतात, बरें बरें ते काले म्हणटात फीडान घालतात, आनी ती कशी आसात, कशी आसात? तुमी पोसल्ली ती कुंकडां न्ही, ब्रॉयलर 40 आनी 5 दिसांनी ती कशी जातात? बागेटीन जातात, पुटपुटीत जायना ते. कित्याक? सकाळीं दनपारां सांजेर हाडटात आनी घालतात, खावयतात वय मू, वय की न्ही? उदकान मागीर विटामीन आनी काले म्हणून दुसरें टॉनीक बसयतात, वय की न्ही? कित्याक? तांच्या फायद्याक न्ही, तुमच्या फायद्याक. तांकां फुटफुटीत करूंक आमकां कळटा. ती फुटफुटीत जाल्यार आमचो फायदो. ह्यो बोकड्यो, बोकरे, गोरवां, गायो, ह्या कुंकडां, ह्या दुकोर फुटफुटीत जाल्यार आमकां फायदो. आत्मीक रितीन आमी हेरांक फुटफुटीत करीचे भाव भयणीन, फुटफुटीत करचे, सुटसुटीत करीचे. देखून हांगा आपोवणें कितें म्हणटा मुखार? सत्रायन म्हजें आयका, सत्रायन म्हजें आयका, आनी बरें खाण तुमकां बरें मेळटलें. खाण, बऱ्यांतलें बरें खाण मेळटा की ना आमकां? दिलां की ना सुम्यान? कितें तें खाण कालच्या दिसा सारकें आमकां समजलां? देवाचें बऱ्यांतलें बरें आत्मीक खाण तो दिवन आसा तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आत्मीक पोशण आमकां ताणें जोड दिलां. देखून ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल तुमी सदांच रावाचे भाव भयणीनो. देखून वडल आमी गायलें, येशू मेरा चरवाहा, येशू मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, हरियाली हरियाली जीवन में, जीव जल देता है जीव, हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता है जीव जल. भस्वसरो केदाळे सुक्या भात्यान न्ही, खंयचें तुका पौश्टीक करता? सुक्या भात्यान गे, सुकें तण गे, या पांचवें तण. तुम्ही पळयलां 5वें तण गाय दूद तुमच्या गायक दिल्यार दूद चड दिता की उणें दिता? तेन्ना सुकें भात्यान घाल्यार देखून आज आमी दिता न्हू पळय न्ही पौश्टीक पौश्टीक खाण. हांव तुमकां आनी 17 आयका, आनी पाकवान्नां खावन तुमी दादोशी जातले. पाकवान्नां आमकां देवाच्या वतान पाकवान्नां मेळटात. सर्गीचें खाण आमकां मेळटा की जें कितें आमकां संवसार दिना तें सकट देवाच्या उतरांत आसा. देखून तांकां तुमकां बऱ्यांतले बरें शिकोवणी हांगा खंय सरी सोदून गेल्यार मेळच्यो नात. पळया न्ही जेजू तुमचो कितलो मोग करता पळया. जेजू तुमचो कितलो मोग करता पळय. ताणें विसरून काडलेल्या सेवाकां मुखांत साकरां मुखांत बऱ्यांतल्यान बरें तो दिता की ना. आनी थोड्या फावटी आमकां तें नाका. हें बऱ्यांतलें बरें आमी सेवल्यार आमी आनीकी बरीं जाता, आनीकी आमी घटमूट जाता, आमच्या भावार्थान भशेन पती विश्वास बनता, आनीकी आमी तीर रावता म्हणल्यार आमकां नाका. ह्या खाणा खातीर नासा जाल्या खाणा खातीर तुमी अशें ना. कालच्या दिसा आमी आयकलां पोशण दिता तसल्या खाणा खातीर आमी वावरी जाय. आनी हें खाण कोण दिता? बरो गवळी दिता. आनी तो बरो गवळी कोण? आतां पाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक देखून जेजू म्हणालो हांव बरो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्यां पासून आपलो जीव दिता. दिला ताणें दिता म्हणून सांगिल्लें पयलें. हें आपल्या शिश्यान सांगिल्लें, पूण जें कितें ताणें सांगिल्लें जीव दिला की ना. खुर्सार उमकाळून रगत व्हरून खुर्सार मारून जीव दिला की ना. आनी त्या वरीन जिवीत दिलां की ना. तो शिवाय दुसरो कोणूच ना भाव भयणीन. दुसऱ्या कोणाकच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरनाका. दाविदाक इस्रायल परदेसो बरो गवळी जावन विंचून काडणी, पूण दाविदान कोणाक मुखार दवरलो? कीर्तन 23 वळी 1 वयर कितें बरयलां? कीर्तन 23 आनी वळी 1 बरो गवळी. वयर कितें बरयलां? बरो गवळी. आनी पयली वळ कितें म्हणटा? सर्वेस्पर म्हजो गवळी. आनी सर्वेस्पर म्हजो बरो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो बरो गवळी. ताजे आनी बरो कोणी आसा? ह्या जेजू प्रास बरो कोणी आसा? ताजेन बरो एक गवळी, एक मेस्त्री, एक शिक्षक, या एक इश्ट मेळूंक साध्य आसा.
ना भाव म्हयने ताजे वानी व्हरतो कोणूच ना. देखून तो तुका मेळ्ळा तर आनी तुवें ताका घट्ट धरला जाल्यार तुजें जिवीत सदांच सुफळ दादोसकायेचें. देखून आमी म्हणटा येसू है सच्चा गडरिया हम उसके बेड़े हैं हरी चराइयों में हमें चराता है. यीशु है सच्चा गडरिया हम उसके बेड़े हैं हरी चराइयों में हमें चराता है. कितली बरी कंताना आसात न्ही. कोण जेजूच्या पाटल्यांत कोण जेजूच्या सावळ्यांत कोण जेजूच्या आसऱ्याखाल जीवन आसात पळया न्ही तांकां कसलें जिवीत लाभलां. कितें कितें जेजूक सांडून सोडून वचनात. कितले कश्ट येवन दित कितलो अपमान जावन दी कितली निंदा जावन दी जेच्या पांयांत ताळ्या जेजूच्या सावळ्यांत घट्ट सदां काल. आतां मुखार वास. पूण जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्हय. कसलें सत पळया न्ही. कामाक रावल्ले आमकां वडयली बरे दाखले दिले बाबा विजयान. कामाक रावल्ले तांचे म्हणल्यार बरें ते पोस करतात गे. आतां तुमच्या भुरग्यांक बेबी सिटिंगाक दवरतात. तुमच्या भुरग्यांक तुमी पळयल्या बरें तीं पळयतात. ते तुमच्या भुरग्यांक खावंक दिल्लें तीं खातात. खंय तुमी बरें बरें व्हरून दिलां बेबी सिटिंगाक पळयतल्या काळे वेळार ताका दी दूद दी आनी कालें सेरेलाक दी आनी कालें दी हॉर्लिक्स दी कॉम्प्लान दी म्हणून तयार करून तुमी दिल्या रे. भुरग्यांक दितात कितें. पूण तुमी तुमच्या भुरग्यांक कशें पळयतात. हांवें तुमकां एक सांगिल्लें न्ही की आवय ऑफिसाक येतली आनी घरा काम करतल्याक तिणें सांगलें हाळे भुरग्याक सांबाळ विसारलेलें सकट दी ताका तुमी बेश्टें रडय नाका. जायत मॅडम म्हणाली. घरा काम करतली आनी ऑफिसाक गेली भुरग्याक हेज्या हाताखाल दिवन आनी उपरांत सांजेर येतना भुरगें रडता रडता दोळ्यांतल्यान दुखान गळोन गळोन रडता. भोवमान किंकराटे मान रडता. हिणें ताका जोर केलें साकर न्हेक. तुका सांगिल्लें भुरग्याक कित्याक रडयलें तुवें. विसारलेलें सकट दिजें म्हणलें मग. वय मॅडम विसारलेलें सगळें दिलें. कितें दिलें. मिरसांग विसारली दिली म्हणालो. आवय दिताय. आवय जाल्यार मिरसांग दिती. साबार जाणांक एक जावं पळय एक ल्हानशें एक गडीत हांगा देवाचे उतार म्हणटा कामाक दवरलो जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्हय. आमी जायते वेळ सांगला तुमच्यो वस्तू हेरांक दिया तुमी वापरूंक सांबाळटा ते पळया. भाड्याची घरां तुमी भाड्याक दिया. एका वर्सा उपरांत तुमी घरा वचून पळया कशीं आसतात. दिल्ल्या बरीच आसतात गे. ह्या तुमच्यो गाडयो हेरांक वापरूंक दिया. पाटीन दितना तश्यो दिल्ल्या बरीच आसतात गे. आमच्यो गाडयो आमी कश्यो बऱ्यो करून उदक घालून शॅम्पू घालून बऱ्यो करून दोन नितळ दवरता. कोणी दुसऱ्यांची वापरूंक दिल्या आमी बरें करून दोन पाटीन दिताय. खंयची वस्तू हांगा देवाचे उतार तेन्ना सांगता भाड्याक दवरलेले कामाक दवरलेलो तो गोवळी न्हय. तूं गवळी न्ही. आनी बोकरे ताचे स्वंत आनी ताका तूं तशें जाल्यार तुजो हुस्को येना काय ह्या मोर वस म्हाका कितें म्हणलें बरी. ताका कामाक दवरलें कितें करता. देखून सुणे वागट येता तें पळयतच तो बोकऱ्यांक सोडता. हांवें सांगलें न्ही तुमकां आवय आसा आनी मोदोर्न आसा. ओके आवय घरान ना मोदोर्न आसा आनी भुरग्याक सांबाळटा. धाकटें भुरगें ते जालांत खेळटना थंय एक वाग धांवून येता. त्या वेळार मोदोन कितें म्हणटा भितर ये वाग आयलो म्हणटा. भुरग्याक भितर धांवून ये वाग आयलो म्हणटा. वय मू पूण आवय आसली जाल्यार कितें करता धांवून वचून भुरग्या आरोवन धरता आनी वागाच्या घासांतले फरक इतलोच. बऱ्या गवळ्याक आनी कामाक दवरलेल्याक फरक इतलोच. सुणे वागाट येता ते पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडता बोकऱ्या सोडता आनी पोळण धांवता. तुमकां सांगिल्लें न्ही देवाचे उतार दितल्या एका पास्टराक सकट सांगता मेळिल्ली. ते एक जाण आयले मुसूक म्हळ्यार काडलें मग तांची वळख दाखयनासतना गणकण येवन आयले आनी तांणी फरमायलें जिवाची आशा आसल्यार हांगा तान वसा म्हणून. कोणाक जेजूक घट्ट जावन रावंक जाय
13 कोणा जिवाची आशा धांवा म्हणून सक्कट धांवले. थोडे मात रावले उरले सक्कट धांवले. त्या दाळ तांणी मागीर तोंडाक घाल्लें काडलें आनी म्हळें खंय एका देवाचे उतार दितले आतां हांगा मात हाडले हे मात्र खरें जेजूच्या मोगान जेजूचो पाटलाव करनासचे हांकां मात देवाचे उतार दे उरले पुरांग कापाटी काले म्हणटात शास्त्रां बरी कितें म्हणटात फारीजावां बरी जेजूच्या मोगान येवंक नात. आतां खऱ्या हातूं जेजूच्या मोगांत आसले खंयच्याय परिस्थितीन जाल्यार जेजू सोडून वतात गी सांगा. या जेजू तांकां सांगता की बऱ्या गवळ्याच्या हातांत हांव आसा म्हाका कोण सांबाळटा. आतां थोड्या दिसां पयलें 4-5 दिसां पयलेंच थंय सिडनीन जाल्लें घडीत मारी इमॅन्युएल बिस्पाक एकल्यान असो सुरी घालतना सुमार जाण आयले धांवून आयले आनी 4-5 जाणांनी सुरी घालतल्याक धर्न ह्या बिस्पाक मार इमॅन्युएलाक तांणी बचाव केलो. जाल्या घाय जाल्यात 4-5 घाय जाल्यात ताच्या कुडीन पूण हांकांय 4-5 जाणांक घाय जाल्यात. पूण कशें पळय खऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल आसतना गवळ्यान मात्र तांकां सांबाळचें तोय धांवूंक ना मात्र न्ही खऱ्यो शेळयो आशिल्ल्यो ताज्या सांगाता कश्यो येतात पळय ताका सांबाळूंक ताका संरक्षण दिवंक. गवळी शेळ्या पासत जीव दिता वय मू पूण हांगाय पळय खऱ्या गवळ्याच्या हातांत आसल्ल्यो शेळयोय कश्यो त्या गवळ्या भोंवतणी येवन ताका राखतात पळय. म्हळ्यार त्या शेळयांनी त्या खऱ्या गवळ्यात कितें जोडलां जिवीत जोडलां खरो मोग जोडला खरें खाण खरें कितें म्हणटात पोशण जोडलां देखून नाजाल्यार जावं तें आसलें. देखून जेजू खातीर आतां जायत्या शिश्यांनी जायत्या जेजूच्या पाटलावतांनी जेजू खातीर कित्याक जीव दिलो जेजू तांकां जिवीत मेळ्ळां देखून जेजू तांकां जिवीत मेळ्ळां सगळ्या शिसांक कसलें मरण फावत जालें एका जुवांक एकल्याक शिव सोडल्यार पळय न्ही त्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल तांकां जिवीत मेळ्ळेलें देखून निमाणी घडी तरी त्या गवळ्यात ती पयस सरनात त्या गवळ्याच्या सावळेंतच रावतात. कसली परिस्थिती येवन दी जेजू घट्ट धरन तितून पर्यंत तूं जेजूक वळखा लागी म्हणलें गरजेचें. उरले तुजे पोस करचे आतां सांगलें न्ही गे सुनेवागट येता आनी सुनेवागट बोकऱ्यांक धरून दुस्पाटायता कामाक रावलेलो फोळटा कित्याक तो सांबाळासो मनीस बोकऱ्यांची ताका चिंता ना कामाक दवरलो मनीस तूं ना ताका कांय फरक पडना. हाज्या पयलीं हांवें जायते दाखले दिले आतां ते दाखले दितना थोड्यांक देवाचे उतार कितले सत म्हणलें स्विकार करच्या बदलाक देवाच्या उतरा विरोधूच येतात. देखून सोम्याच्या सेवेंत आमी कामाक दवरलेले न्ही भाव भयणीनो. कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें जेजूचो तुका खरो मोग आसा जाल्यार तूं जेजूक सोदून येताय जेजूक तूं विश्वासी रावताय. कसली परिस्थिती येवन दी कोणी सांडून दीत कोणी वचून दीत पण हांव विश्वासी रावतां. बऱ्या गवळ्याची तुका खरी वळख जाल्या तर पळय न्ही जेजूक धरून व्हरतना शिस सकड पळोवन धांवले वय मू आनी पयशिल्ल्यान ताचो पाटलाव करताले वय मू. पूण जेजू खरेंच वळख काडल्या उपरांत पवित्र आत्मा तांच्या देवान आयिल्ल्या उपरांत ते पळोवन धांवले गे धैर्यान तांणी जेजूक परगट केलें साक्ष दिली. आमी वचता आपोस्ताच्या कृत्यां वचो 4:19 धैर्यान ते उलोवंक लागले. पळय न्ही तांकां कितलो मोग जेजूचो मात्र न्ही जेजून तांची कितली जतन केल्ली म्हणलें तांकां समजता. वाचते Acts chapter 4:19. पूण पेद्रून आनी जुवान तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे. खंय तावन मेळ्ळें नाका धैर्य जेजूक धन व्हरतना हे पळोवन धांवल्ले पूण आतां या तूं धैर्यान उलयचें जाल्यार पळय न्ही गे हे फुडें जेजूक वळख काडल्या उपरांत बरो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्या उपरांत ताचो पाटलाव केल्ल्या उपरांत जेजून तांचे खातीर केल्लो त्याग तांचे खातीर जीव दिला म्हणलें समजल्ल्या उपरांत जेजू खातीर ते जीव दितात. कित्याक जें कितें जेजून आपल्या शेळ्यां पासत केलें जेजून विंचून काडलेले गवळी आतां हेर शेळ्यां पासत देखून जेच्या पावलांनी चलचें तेच्या वाट्यान चलचें ताचो पाटलाव करचो म्हणल्यार तशें भाव भयणीनो
आमी सकट शेळयो वय पूण शेळ्या सपोज करूंक वडला सांगलें न्ही कित्याक पेद्रूक विसलें सर हे म्हज्या शेळयांक म्हणून जेजू तसले गवळी जावचे खातीर देखून आमी वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत ऐका अवस्व 30 आनी 4 आनी वळ 4 तावन मुखार ऐका अस्कत्यांक तुमी गट करूंक नात खरे गवळी कितें करतात तांच्या हाताखाल दिल्ल्या शेळयांक गट करतात आतां हांगा गट करचें म्हळ्यार कितें आतां हांगासर तुमकां खाणान दिवन पिमानान दिवन गट करचें गी बरें बरें जेवण दिवन आमकां खंयच्यान गट जायचे देवाच्या मोगांत आमी गट जायचे भावार्थांत आमी गट जायचे मात आमच्या विश्वासपणांत आमी गट जायचे आमच्या विधेयपणांत आमी गट जायचे आमच्या सेवेंत आमी गट जायचे पूण हांगा इस्रायलच्या गवळ्या विशयान कितें म्हणटा तुमी अस्कत्यांक तुमी घट करूंक नात पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक नात पिडेस्त म्हळ्यार कसले पिडेस्त कुडीन पिडेस्त न्ही आत्मीक पिडा आत्मीक अस्कत काय आज जायते जाण आमी कुडींत बळवंत आसा कुडींत घटमूट आसा पूण आत्म्यांत आमी शेळलेले देखून हांगा वस्तिरेत्रे वेळार इनर हिलिंग म्हणून आसा इनर हिलिंग म्हळ्यार तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली भलायकी मागीर ताजे उपरांत सकाळीं निमाणे दिसा डेलिव्हरन्स म्हणून आसा आत्मीक भलायकी आत्म्याक लागली ती अस्कत काय आत्म्यांत आशिल्लें तें सकट वायट कोठेपण अशुद्धपण काण तुजो आत्मो घट करूं देखून पिडेस्त म्हळ्यार खाली कुडीन पिडेस्त न्ही आतां जावं पुरो हांगा गवळ्या आनी पिडेस्त शेळयांक म्हळ्यार जावं पुरो मार जाल्ल्या या गाय जाल्ल्या बोकऱ्यांक शेळयांक तांकां तांचे गाय बांदचे जावं पुरो पूण आमकां हांगा गाय बांदीचे कसले आत्मीक गाय कशें जाता आत्मीक गाय आमचे ते कशें जातात आमच्या पातकां वरवीं ती पातकां धुवन काडची कोणें देवाच्या उतरान देखून ते गाय तुमी बांदूंक नात वाट सुकलेल्यांक तुमी पाटी हाडूंक नात निंगी पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक वाट सुकोन गेल्ल्या आमी सकट वाट सुकोन गेल्ल्या ह्या बऱ्या गवळ्यान जेजून आमकां फाटी हाडलां गी ना ताच्या हिंडांत कशें आमकां सताची वाट नितीची वाट जिविताची वाट उजवाडाची वाट मोगाची वाट शांतीची वाट समाधानाची वाट ससनाच्या जिविताची वाट दाखोवन आमकां फाटी हाडलां देखून वाट सुकोन गेल्ल्यांक तुमी सोदूंक न्हू वचोंक नात सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक नात आनी गट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यात गट आसले म्हळ्यार गट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यांत म्हणून पुष्टी आतां म्हणजे आतां पुष्टी काले म्हणटा बोकऱ्यो आसात शेळयो आसात तुमच्या फायद्या खातीर गिरेस्तांक तुमच्या फायद्या खातीर वापरचें कोण म्हणटात न्ही आसात न्ही आमच्या नांव काडूंक नाका म्हाका आतां हांव एकलो आनी ताणें कोणाक पुराय पॉकेट केलां आनी कोणा पुराय कोणशाक घालां आमच्या देशांत आमचो देश असो वडील वता तुमकां कोणाक ताणें लागीं केलां ताका जाय जाल्ल्यांक ग्रेस्तांक देखून आमकां जाय जाल्ल्यांक आमी लागीं करता आमकां नाका जाल्ल्यांक आमी पयस करता ना बरो गवळी हर एकल्याक एकाच रितीन सगळ्यांकी पासवो सरो सगळ्यांकी नितळ उदक थोड्यांक मात इल्लें चड थोड्यांक उणें न्ही तें आमच्या समाजान जाता वाड्यान जाता हे आमच्या जावं पुरो ह्या देशान जाता पूण जेजूच्या सेवेन तें जावंक नजो सगळ्यांक पासवो सरो एकच तरान मेळा जाय कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले आनी रानवट मनच तेंच्या घासाक सांपडले न्ही आमी पळय सांपडलेले हांव बरे गवळी नासतना ह्या बऱ्या गवळ्याची आमकां वळख दिवचें कोणी नासतना हांवें सांपडलो 33 वर्सां ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल म्हाका कोणी घालूंक ना पूण 30 वर्सां पयलें जेन्ना ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडलो जेजूच्या हातांत त्या दिसता हांव सुरक्षीत
हांव भद्र. आनी त्या दिसान कोणाक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला? दाविदान ताच्या दोळ्या मुखार कोणाक दवरलो? दाविदान कोणाक ताजो गवळी म्हूण स्विकार केलो? त्याच प्रमाणे त्या दिसा हांव फाटल्या 30 वर्सां जावन ह्या गवळ्याक मुखार दवरल्या वरवीं आज भाव भयण पौश्टीक कान न्ही कुडीचें आत्मीक कान ददोशी वाट चुकोवंक ना. ताजे उपरांत भावार्थान जावन दी, बरेशान जावन पातयेन जावन दी, कोणाचें आयकोन कितें आयकोन वाट चुकोवना. जेजू घट्ट धरून रावला. देखून सांगलें जेजू म्हजो हिरो. तूं म्हजो गवळी म्हूण सांगता, तुज्या वाटेन हांव सर. तूं म्हजो गवळी म्हूण सांगता, कितें सांगताय तें हांव करता. हसिता हांव, वंदिता हांव, वर्णिता हांव, तुका नावाडटा हांव. हसिता हांव, वंदिता हांव, वर्णिता हांव, तुका नावाडटा. देखून हांगा आशिल्ल्या तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी ताका आमच्या दोळ्या मुखार दवरचें. हर एक घडी मुखार म्हजो हिंड हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोंवूंक लागलो. म्हजो हिंड आख्ख्या संवसारार शिंपडलो. आमी कित्याक शिंपडटा म्हणलें म्हाका समजना भाव भयणीनो. आतां म्हाका ह्या बऱ्या खऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत 30 वर्सां जावन ताका एकल्याच विश्वास रावला. पूण आमी पळयता ह्या खऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत कित्याक आमी शिंपडटा? कित्याक आमी जागे बदलिता? या कित्याक आमी साबा बदलिता? या कित्याक आमी कोणाचें आयकून सांग पावले म्हणटात न्ही त्या कापाटी प्रवाद्यांक आयकून? कित्याक तुमी होगडायलां जिवीत तुमकां मेळिल्लें? कित्याक तुमी होगडायल्या ती करपा तुमकां मेळिल्ली? देखून आमी हातूंत स्थिर रावचे आनी की चड आनी चड ताका वळखोवच्या खातीर, ताका जाणा जावच्या खातीर, ताका विश्वासी रावच्या खातीर. देखून हांवें म्हळें कर तूं म्हाका दादोशी, कर तूं म्हाका मैपासी, कर तूं म्हाका दादोशी, कर तूं म्हाका मैपासी. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. देखून 7व्या वळींत हांव सरस्पर देव कितें म्हणटा आयका. एजेकिएल 34:7. देखून गवळ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयका. म्हज्या जिवाचो सापूत उलयता तो सर्वेस्पर देव. म्हज्या हिंडांक लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मनजातींचे खाण जावंक पावलो. देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडांची पर्वा करूंक ना. बगार आपणाकच पोसले आनी म्हज्या हिंडाक पोसोंक ना. देखून गवळ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयका. पोळ्यांनी जेन्ना आमी शेळयांक ह्या बऱ्या गवळ्या सशी हाडिना सरस्पर देव त्या दाळ गवळ्यांक कितें सांगता? 10वी वळ कितें म्हणटा? सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांव म्हज्या गवळ्या विरोध आसा. म्हज्या गवळ्या विरोध आसा. प्रवाद्या मुखांतर ह्या गवळ्या विरोध देव रावला म्हणलें देव सुद्दां दाखोवन दिता. थंयसर फाटी आहे मागीर इसायाच्या बुकांत 50 वळ 10-12 आयका. आयसाया चॅप्टर 56:10-12 थंय इस्रायलच्या गवळ्या विशयांत प्रवाद्या मुखांतर देव कितें सांगता आयका. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे. इस्रायलचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यान ना. ते मोने पेटे तांच्यान भोंकूंक जायना. एक शब्द वापरला पळया भाव भयणीनो. ह्या वाचून सांगचें. हें खाली तुमकां बरयलां कितें वाचून सांगचें. इस्रायलचे गवळी ह्या इस्रायलचे पारेगार कुरडे. पारेगार म्हळ्यार गवळी. आड पडोन ते सोपण येतात. नीद तांकां पसंद. ते खावगी पेटे. पळया न्ही एक शब्द वापरला पळय. खावगे पेटे. ते केदींच दादोशी जायना. केदींच कितलें केल्यार दादोशी जायनात. अशे आसात समजणी नातलेले गवळी. देखून तुवें सांगिल्लें उतर कितलें सत पळया. शेळयांक पोसच्या बदला ते आपणाकच पोसतात. ते खावगे पेटे. मात्र मुखली वट सांगता तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता. हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता. आनी तो म्हणटा येया हांव दाका सोरो हाडटा. नाकभर सोरो पियेव्या. फाल्यांचो दीस आयच्या परींच आसतलो. वा आयचे प्रास चड दादोस. संवसारी जिवीत विलासी जिवाना.
भाव बहिण ती दाजूच काही नाही तो वावर नाही सोम्याच्या गोळ्यांनी करसो सगळ्यांनी दादोशी जायचे सगळ्यांकी सरो मेळाचे सगळ्यांकी नितळ उदाक ते पिवन मेळाचे आनी तो पासवो सरो म्हळ्यार कितें काडचें अशें कोण्यान कळ्ळां आमकां देवाचे उतार मात न्हय तें जीव दिवचे रगत कितें पवित्र आत्म्याचें देणे हें जोडल्यार मात्र आमकां हें जिवीत लाभता जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कोट खंयच्यास हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक पळयान गी देवाचें उतार जावन सकाळीं पोशान आनी आत्म्याची कितें म्हणटात तुका पवित्र आत्म्याची त्या लावण्या मागणी जाल्यार मात्र तुका जिवीत हें सोडून दिवच्या खातीर देखून शिसा मुखांतर तेंच दिलें आतां जेजूक वळखल्या शिसांनी कितें केलें देवाचें उतार प्रगट केलें मात्र गी देवाचें उतार सत म्हणटल्यांक कितें लाभलें पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलें आनी जेजू सगळें ती एकवटली बऱ्या गवळ्या सांगाता ती एकवटली संवसारांत आसतना तो एकवट जेजू सगळें मात्र न्ही मेल्ल्या नंतरय ससनाच्या ससनाक खंयच्या हिंडांत ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत आतां आमी आसा तर हांवें जायते फावटी सांगलां हांगासर जर तर आमी ह्या जेजू सगळें एकवटल्या तर मेल्ल्या उपरांत आमी जेजू सगळें एकवटता हांगा आमी सभेंत एकवटले हांव सेवा सगळें एकवटलें हांव संस्थांत एकवटलें हांव ह्या समाजांत एकवटलें तर खंडीत जावं देखून म्हाका हे म्हणटात कितें म्हणटात हे डिनॉमिनेशन आसात न्ही आमचे सारकें आल्या सरकार डिनॉमिनेशन आसात की सांगा दादले बायलां म्हणलो भेदभाव आसा गी ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेदभाव आसा गी बदलाक कोलोसाकारां पयल्या पत्रां 3:11 कितें म्हणटा ह्या नव्या जिवानांत कसलोच भेद ना ऐका कोलोसियन चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी जुदेव सुनात केल्ले आनी सुनात करी नासलेले अनागरीक सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना पळया न्ही जेजू खरेंच तुमी तुमचो सोमी म्हणून ह्या बरो गवळी म्हणून स्विकार केला तर असो खंयचोच भेद आसो नजो हांव व्हडतो ल्हान हांव ग्रेस्तो दुबळो हांव पयलो तो मागीर कशें सगळ्यांक एकाच रितीचें खाण एकाच रितीचें पोशान आनी पळयता न्ही एकाच सारकें सगळ्यांक हें मेळना जाल्यार खाण मेळना जाल्यार सकयल शेळयो कश्यो आसतात थोड्यो बागेट्यो आसतात गे थोड्यो पुटपुटीत आसतात गे कश्यो आसतात आतां पोल्ट्रीन तुमी कोंकणां पळयल्यार खंय 1-2 आसो बरो कांय पिडा येवन तिके असकत पूण हर एक कशें आसता हांव थोडे फावटी पळयतां ह्यो विडियो पळयतां मनजातींच्यो सुकण्यांच्यो या पोसिल्ल्या गाय या आनी कितें बोकरे आनी पुराय पुटपुडितात सक्कड कित्याक म्हळ्यार लांबा एक हांवें पळयलां थंय चायनांत आनी खंय हजारांनी लाखांनी करोडांनी ते पुराय उत्पादन करतात एकूच सारक्यो आसात कित्याक म्हळ्यार तांकां दिला आतां कितें सवलत्यो म्हणटा आमी तांकां दिवचें खाण जावं दी तांकां दिवचें पिवण जावं दी एकूच सारकें सगळ्यांकी आनी परत क्वॉलिटी प्रोडक्ट एकूच सारकें तुकल्यार म्हळ्यार तुकचें न्ही तुकल्यार म्हळ्यार समजा न्हू वेंग एकूच सारक्यो खंय इल्लेशें 5 ग्राम चड या उणें तितलेंच हाजो अर्थ कितें सगळ्यांकी देखून म्हळ्यार पासवो सरो दीत सोमी म्हाका चेव दीत प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका म्हळ्यार वो तें फाटल्यान एकलो जोशुआ म्हणलो बसला आमच्या ऑजीचो पूत तो हांगा वस्तिरित्रा येवन ताका वेळ आसतना हांगा बसतालो आनी आयकतालो आनी हांगा गायन करतना सगळ्यांनी हात उबारून ह्या सगळ्यांनी तें कितें म्हणटात डान्स करतना तो म्हणटा हांगा इतलें बरें आसा गी ल्हानसो भुरगो 3ऱ्या क्लासींत आसा हांगा इतलें बरें आसा गी कोणाक पळोवन एकल्याक पळोवन गी सगळ्यांकी सांगाता पळयल्ल्या वेळार हर एकलो हांगा बरें करून चीट दिवन आयकता हर एकलो बरो हांगा ताळयो पेटता हर एकलो बरो गायन करतना सकाळ सांगता म्हणून गायन करता वय म्हळ्यार हर एकल्याक कोणाक इल्लें चड कोणाक इल्लें उणें म्हणून बघता जाल्यार सांगा न्ही हांगा देवाचें उतर दितना थोड्यांक इल्लें चड थोड्यांक इल्लें उणें गी सगळ्यांकी मागीर सत म्हणटल्यांक देव जेजू दितना कुरपा दितना म्हाका इल्ली चड दिता तुमकां इल्ली उणी दिता गी सत म्हणटल्यांक भेदभाव ना देखून आतां कितें वाचलें कोलोसियन चॅप्टर 3:11
ह्या नव्या या नव्या जिवनांत ग्रेक आणि जुदेव ग्रेक आणि जुदेव सुन्नत केल्ले आणि सुन्नत करिनातलेले अनागरिक सितियान गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलं आम्ही खऱ्या गवळ्याच्या हातात असं जाल्यार देखून तुवें ह्या एका जाग्यार तुम्ही पळयतात ना भेदभाव सगळ्यांक एकाच रितीन कोणाक वयर कोणाक सकला ना एक सेम ट्रिटमेंट कोणी येवन दीत कितलो ग्रेस येवन दी कितलो दुबळो येवन दी ह्या दुबळ्यांक इल्ली चड रियायती आसा सांगा तांचे कडेन आमी रेतीरेचे कितें पयशे घेना हांगा रावल्यार काना जेवणाचे पयशे घेना तांकां रावंक दिता तांकां इल्ली चड रियायती आसा नाजाल्यार स्पेशल ट्रिटमेंट कोणाक ना स्पेशल ट्रिटमेंट एकच सगळ्यांकी देवाचे उतार आत्मीक पोशण हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हळ्यार बरो गवळी तुका म्हाका आमकां उणें करिना म्हाका इल्लें चड तुमकां इल्लें उणें दिता गे जेजू वो जेजू सो मोग हांवें सांगचें आतां आमी करची सेवा न्ही वो ताणें विंचून काडलेले सेवाक मुखांतर आमकां जेजून दिवचें खाणी जेजून दिवचें पोशण देखून सर एकल्या एकाच रितीन अवकाश कितले नात सगळ्यांक अवकाश आसात गी ना थोड्यांक मात्र आसा थोड्यांक नात गी कोणाक अवकाश जाय आसल्यांक अवकाश मेळोना गी म्हळ्यार जेजूक पळया न्ही तुमी चड चड लागीं सरतना तुमची उर्बा चड येता मात्र न्ही आनी तुमची समजूनी तुमची जानवाय तो वाडयता सडयता आनी खंय आसले आमी खंय सर हाण पावयला आमकां देखून केदाळ आमी उपकारी मनान आसाचे केदाळ ताका अर्घ दिवंक आमी फाटीं सरचे न्ही म्हणजे वडिलांनी सांगलें न्ही ताजे विशीं सांगूंक बऱ्यांतलो बरो गवळी आमकां मेळ्ळा जेजू थंय बऱ्यांतलें बरें खाण बऱ्यांतलें बरें पोशण मात न्ही त्या जेजूक वळखल्या घडये तो जिवीत आमकां मेळ्ळा खंयच्या रितीर जिवीत खंयच्या रितीर न्ही खंयचें जिवीत म्हळ्यार कशें पयलीं जीव आसलो आतां जिवीत मेळ्ळा सत आमकां कळीत जालां सता रुपार मोगा रुपार निती रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार मात्र जानवाय रुपार सत्य रुपार आत्म्या रुपार आतां थोड्यांक सबार काळतावन येतल्यांक जावं पुरो सबार काळतावन हें खाण पौश्टीक आत्मीक खाण खावन आज घट्ट जाल्यात तुमच्या बावटां बरोबर थोडीं जावं पुरो नवीन नवीन येयल्यांत आज पूण आज हेरांक मेळिल्लें तुमकां मेळटा पूण एंत आमी सदांच सेवन आसल्यार आमी कितें जाता घटमूट जाता देखून आतां फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानीक जेजू कितें म्हणटा ते धांवतात ते तुका सोडून वेतात पूण जेजू कितें करता हांव बरो गवळी हांव परत्यान जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आज जेजू मारिपात आमी कशें जेजू बापाक वळखला जेजू मारिपात खरेंच तुमी जेजूक बरो गवळी म्हूण स्विकार केला तर आज हांवें आनी तुवें आमी जेजू मारिपात बापाक वळखा जाय जेजून आमकां बापाची वळख दिल्या की ना आज जेजू थंय बापाची सारकी संपूर्ण वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाल्यार जेजू खरो गवळी बरो गवळी श्रेश्ठ गवळी एकच गवळी नीज गवळी म्हणल्यार आमी सत मानदेची दुसऱ्यान तुमकां कोणाची बापाची वळख दिवंक जाता गे सांगा खंयच्याय संवसारीक गवळ्यांनी तुका आनी म्हाका आमकां बापाची खरी वळख दिवंक जाता गे ह्या कोणी सांता सांतिनेन ह्या खंयच्याय सेवाखानी दिवंक जाता पूण बापाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोणा मुखांतर हांवें सांगलां लुकाच्या वांजेलांत वचप 10 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 कितें म्हणटा जेजू सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय आयका बापाची खरी वळख जाय जाल्यार जेजूक तुमी लागीं सरा जेजूक आयका जेजूक वळखा जेजू कितें सांगता तें करा संपूर्ण बापाची वळख तुमकां जाता बापा विशयांत पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशान कळीत करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना जेजूक वळखल्या बाबा जेजू मारिपात आमकां बापाची संपूर्ण वळख जाल्या देखून तो जुवाच्या वांजेलांत वचो 14 वळणो जेजू कितें म्हणालो जॉन 14 वर्स 9 फिलिपा इतलो काळ हांव तुज्या सांगात आसो न्ही फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसो न्ही हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला म्हळ्या न्ही जेजू मारिपात आमकां बापाची वळख जाल्या संपूर्ण तरान दुसरे गवळी आमकां आसले तुमच्या आमच्या जिवितांत जायते गवळी आयिल्ले गेले वैगीम बापाची वळख जाल्या की तांच्या मारिपात तुका आनी म्हाका आमकां एका खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्या गे म्हाका जावंक ना
म्हाका जावंक ना ह्या संवसारी गोवळ्या मारी पात बापाची खरी वळख म्हाका जावना म्हाका बापाची संपूर्ण वळख जाल्ली ह्या खऱ्या गोवळ्या मारी पात आनी तो जावन आसा कोण तो जेजू बऱ्या गोवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गे तावन तो देवलोय सोदून म्हाका आयलोय पळय हांव ती शेळी तुका सोदून आयले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसोरूंक सोड सर्गेंत हांव देवान आयला सोदून तुका म्हाका आमकां आयला देखून सर्गेंत हांव आयिल्लो सर्गार कोण आसा म्हूण तुका आनी म्हाका आमकां सारकें सांगूंक शकता देखून आस्ताच्या हातान पडा म्हणचे कितले सांगला मनशांच्या हातान पडा नाका तर कोणाच्या हातान पडा सरस्वतीच्या हातान पडा तेय बऱ्या गवळ्याच्या हातान पडा कोण तो बरो गवळी हां देखून आतां मुखार एका जो संजयला वस्वर्धा आनी वळ मुखार तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दितां पण तो वळखता तूं ताका वळखता जाल्यार खरेंच जेजू तुका वळखता आज तुकाच न्हय सर तूं खरेंच जेजूक वळखताय गी म्हणून खरेंच तूं जेजूक वळखता जाल्यार तुवें कांय भिवची गरज ना जेजू तुका वळखता आनी तुका वळखता देखून तुज्या हर एका गरजान तो तुका पावता तो तुका सांडिना सोडिना खंयच्याच रितीन तो तुका पयस करिना आमी त्या एजेकियलाच्या बुकांत वाचता न्ही अवस्वर 30 आनी 4 आनी वळ ऐका 12 तावन हांव तांची जतनाय घेतलो जशे एक गोवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो पण जेजूक तूं खरोच गोवळी म्हूण बरो गोवळी म्हूण स्विकार केलाय हांव तांची जतनाय घेतलो आतां तुजी म्हजी आमचें जतन कोण घेता जेजू आमची जतनाय घेतलो उपरांत 13वी वळ हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो तूं आतां ताचे पयस गेला जाल्यार जेजू तुका आनी म्हाका आमकां राष्ट्रा मदलो भायर काडटलो विंसून विंगड दवरतलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो परक्या देशांत आसा जाल्यार परत्यान हांव तांकां एकठांय करतलो कशें इस्रायल प्रोजेक्ट पळय ते शिंपडलेले वय मू आतां इस्रायलांत आतां इस्रायल म्हणटात पळय एक्चुअली जुदे पुरो संवसाराक शिंपडलेले तांचे म्हणल्यार राष्ट्र नातल्लें तांकां जुदेवांक तांचे म्हणल्यार राष्ट्र नातल्लें मग पूण सगळ्या संवसाराक शिंपडलेल्या जुदेवांक परतून सरस्प्रदेवान कशें सांगाता हाडलें आनी तांकां इस्रायल म्हणल्या देशांत तांकां वस्ती करूंक म्हळ्यार तांकां एकवटाय येयले तशें हांगा कितें म्हणटा राष्ट्रा मदले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत परतून हाडटलो पळया न्ही हें उतार कशें जालां काशा देशांत तांकां बसयल्ल्या त्या गांवांत बसयल्ल्या देशांत हांव तांकां परतून हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगरांचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो पळया न्ही तो सरयता की ना देखून यीशु मेरा चरवाहा यीशु मेरा चरवाहा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरि जीव जल देता है हांवूच ताका बऱ्या सरोवान पोसतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली बऱ्या जाग्यार हांव तांकां सरयतलो खंयसर बरो जालें मेळटा सरो मेळटा थंयसर हांव तांकां सरयतलो आमी कितले बागी पळया भाव म्हण हांव तुमकां भोगता येना ना पूण हांव देवाचें उतार हें वाचून ह्या भावांक आयकतना आमी न्ही सारकी बागी बरो सरो आमकां आत्मीक सरो बऱ्यांतली बरी शिकून तुमी आयकली सकाळीं आतां परतून दनपार आयकतल्यात एका शुक्रार शेनवारा वस्त्र तर कितले आमकां 5वो सरो बऱ्यांतलो बरो सरो तो आमकां दिवन ताका दादोश करता ते बऱ्या सरोवाचे सुवातेचेर ते विशेव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगरांचेर पुष्टीक सरो तांकां मेळटलो विशेव पळया न्ही
एकाच जाग्यार आमकां विषय मेळ्ळा तर शांती मेळ्ळा तर समाधान मेळ्ळा तर आमकां थंय वचून रावया म्हूण जाता थंय आमकां सकाळ तो सांज म्हणसर अशें बसून आयकया म्हूण जाता जाल्यार तो विशय वय गी न्ही हांगा थोड्यांक भाव भयणीनो आतां आमकां विषय मेळ्ळा जेजू तें बऱ्या गवळ्या थंय संवसारी मनीस येवन हांगा बसून एक वर बसून जाता तांकां एक वर तरी बसून जाता म्हाका कोणाक येवन मेळोंक जाय हांवें सांगलें सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां म्हणसर मागणें आसा ये म्हळ्यार ना खाली 5 मिनटां मेळोंक जाय म्हाका 4 वरां उपरांत जाल्ल्या उपरांत रिती जाल्ल्या उपरांत येवन मेळ्ळी येत गी म्हणटात विशय ना तांकां पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेच्या पांयान थाळा ते कोणता म्हळ्यार पासवो सरो मेळटात सोमी म्हाका विशेव दीत प्रशांत नितळ उदकात सोमी म्हाका आपो प्रशांत जागो हांगा आवाज जागी आवाज आसलो काल राती आज सकाळीं 4 वरांतून आवाज इतले गरनाळे फुटल्यात हांगा इतले पुगेटे फुटल्यात मागीर इतले बॉम्ब पडल्यात हांगा तुमच्या गांवांत पडल्यात तेन्ना हांव नेना पडल्यात गी पूण आतां हांगा भितर बसोन आसतना आमकां आवाज आसा गी आसात गी पळय कितले शांत शांत विश्वासो जागो आनी हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो आतां सरोवचें ताणें जावं परत ताणें आमकां विसरून काडला पूण सरयता तो हांवें सांगलां आमी ताजो ताळो मात संदेश तो हांगा तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन उलयता सभा रितीन तो उलयता ताजे उतर आमकां उलयता गाण्यान मुखांतर उलयता या साक्षे मुखांतर उलयता या खंयच्याय हांगा जाल्ल्या बऱ्या कामा मुखांत उलयता कोण सेवाक गे ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवासो सर्गेंत तावन धाडलो ताणें संदेश मोगासो ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश सर्गेंत तावन धाडलो ताणें तसो आमकां सरयतलो सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो हांवें सभारपटी सांगलां कोण पळय हांगा सांडलेले आसात जाल्यार तुमच्या घरांत कुटुंबांत तो हाडटलो भिये नाकात तुमी कोणाक वोण हाडी नाकात वेळ येताना तसो आण येतालो जो असो म्हणजे 6 आनी 4 कितें म्हणटा जॉन 6:44 जॉन 6:44 कितें म्हणटा म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत ताका कोणाक सरशी ओडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना ना देखून हांव सांग कोणाक वत्ताय करिनाकात भाव भयणी कोणाकच वत्ताय करिनाकात कित्याक ताका गुत्ता भूक लागलेल्या वेळार खाण सोदून येतात भूक लागलेल्या वेळार खाण ताण लागलेल्या वेळार उदक सोदून देखून हांवूच म्हज्या सुकलेल्यांक पाटी हाडटलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो घायेल्ल्यांचे घाई बांदतलो पळय न्ही हांगा आयिल्ल्या उपरांत आतां वस्ते रितीन ती आसली ती जावं पुरो पयल्या पिड्यावर येवन ती वळवळटले वस्ते रितीन आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतार दिवन आयकोन जेजू तांचो कितलो मोग करता म्हणलें तांकां कितलें तांकां तो रक्तान सांबाळटा म्हणलें कळयल्या उपरांत हांवूच तांचे गाय बांदतलो हांगा वस्ते रितीन आयिल्ल्या उपरांत कितल्या जाणांक धैर्य कितल्या जाणांक कितें म्हणटात तांच्या जिवितांत हांवें सांगलें न्ही भेम पिरांत कावजिनी आकांत निरासपण एकसुरपण सुलवणी या कितें म्हणटात जडाई भर वजें हें सकट घेवन आसात विशय कोण दिता कश्टांत येयल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो ये दितलो विशय कोण दिता विशय बरो गवळी जेजू दिता तुका म्हाका आमकां विशय देखून हांवें जायते सांगलां तुज्या खंयच्याय परिस्थितींत तुज्या जिणेच्या खंयच्याय कश्टांत जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रसलेलो तसो सांबाळता तुका जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां दुखांनी सुख रसलेलो तसो सांबाळ बेश्टें कंतार न्ही सत हांव सुद्दां तांकां तांचे गायिल्ल्यांचे गाय बांदतलो पिडेस तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो हांव तांकां न्यायनितीक अनुसरून पोसतलो पळय न्ही ताज्या हातांत पडल्या उपरांत ताची वाट तो आमकां दाखयता न्यायनितीन तो आमकां चलयता कितें बरें आसा तें सादारूंक आमकां वाट दाखयता आमकां आडवाटे वचूंक तो दिवचो ना हांव वाट म्हणलो आमकां सिदा वाटेन चलयता
आनी बरो गवळी शेळयांक वांगड्या तिंगड्या वाट्यान चलयता गी आं बरो गवळी शेळयांक आतां तुमच्या आतां घाल शेळयो आसात बकऱ्यो आसात आनी कितें आसात तुमी तांकां हेने गुंडोवन व्हरतात गी एका बऱ्या रस्त्यान सीदा रस्त्यान व्हरतात आनी जेजूय आमकां तशेंच चलयता सारक्या वाटेन न्याय नितीन हांव तांकां चलयतालो उजवाडाच्या वाटेन हांव तांकां चलयतालो हांव संवसारचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत ताका जिविताचो उजवाडांत हांव तांकां चलयतालो देखून आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक आनी कितें म्हणटा जेजू ह्या हिंडान नातल्ले हेर बोकरे म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडी आतां आमी ह्या हिंडांत केदाळ आयल्या जल्मात हांव आयल्या मध्ये आयल्या आं थोड्यांक आमकां म्हाका 33 वर्सां लागली ह्या हिंडांत येवंक वय मू आनी थोड्यांक जावं पळय भाऊ स्टॅन म्हणटा 9.5 वर्सां म्हणून भाऊ आमचो एंड्रू म्हणटा 35 वर्सां म्हणून आनी दुसऱ्यान सांगलें हांवें आयकना जाल्यार तुमकां कळीत आसा वय मू वय की न्ही आतां हेरांकी तो हाडटलो आज ना फाल्यां हेरांकी तो हाडटलो आज ना फाल्यां तें ताजें काम तो अवकाश दितलो आतां वस्त रितीन कितलीं जाणां ह्या वस्त रितीन 50 आनी 100 जाणां आसलीं 60 जाण नवीनच जेजून हाडलें तांकां ताजें उतार आयकोंक ताजो सोरो तांणी सेवंक ताजें उदक नितळ उदक पिवंक जेजून हाडलें तांकां आतां तांचे मारपा आनी जायत्यांक तो हाडटलो देखून भाव भयणीनो आमी त्या विशयान चिंता करचें ना देखून हांवें जायते सांगलां वत्ताय ना वत्ताय करिनाकात हांगा आयिल्ल्या उपरांत ताच्या सावळेंत रावंक ह्या ताच्या हाताखाल जिवंक मात एक सत्राय देखून ओडोल आमी गायलें न्ही सोमी म्हजो गवळी देखून सो जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजून म्हाका नसलो ताच्या सारक्यासो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगासो जावच्याक हांवें सेवाक ताच्या राजासो करच्याक हांवें मोग म्हज्या पेल्यासो एपडी ताजें जशें आयिल्ल्या उपरांत तो तुका म्हाका आमकां सांडिना तो आमकां बऱ्यांतलें बरें दिता भाव भयणीनो येदोळसा तुमकां कळना तें जेजू तें आयिल्ल्या उपरांत तुमकां आनी म्हाका आमकां बऱ्यांतलें बरें मेळ्ळां गी ना आं बऱ्यांतलें बरें जिवीत शांती समाधानाचें मोगा मायपासाचें दया काकुलतीचें सुटकेचें सोडवणेचें मात्र न्ही सगळें हाळू केलां ताणें आमकां नाजाल्यार आमच्या माथ्यार कळ्ळें पुरो वजें भर आमी दवर जेयलां ह्या संवसाराच्यो रिती रिवाज्योर आनी काय कायदे कानूना आनी हाचें ताच्या आज्याताच्या गुलामपणाक आसलें आमी ना आनी चड आनी चड पातकाच्या गुलामपणांत आमी आसल्या आज तें वजें काडलां गी ना कोणें बक्षिलां तें बऱ्या गवळ्यान आमची पातकां बक्षून आमकां ताची कितें म्हणटा ताच्यो शेळयो जावन स्विकार केला देखून मुखार आयका ते म्हजो ताळो आयकतले देखून तेय म्हजो ताळो एक दीस आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आतां सक्कड एकच फुटी हांगा आयिल्ले जाल्यार आनी मुखार कळ्ळें काम उरलां पळय न्ही गे होय की न्ही आतां बॅच बॅच तुमी पुरो पोसतात कोंबयांक आनी काय बकऱ्यांक दुकरांक बॅच बॅच मानतात हय मू पुरो एकच फुटी आज ती येवन जालां जाल्यार आनी मुखार कळ्ळें कामां देखून तांकां त्या वेळार त्या काळार वय मू तांकां जेजू हाडटलो वेळ येताना ते ताका सोडा आतां जावं पुरो आमकां थोड्यांक हें भाग फावो जालां आनी थोड्या वर्सां पुरो आनी थोड्यांक ते फावो जातले हाच्या पयल्या आतां आमकां जेन्ना मेळोंक ना दुसऱ्यांक मेळिल्लें गी ना आपोसाच्या काळार आमी आसले तांकां मेळटाना आमकां मेळिल्ले आमी नातिले वय मू आतां आमकां मेळटाना आनी मुखार येतल्यांक आतां मेळ्ळाय उपरांत मेळटा गी ना देखून तो जेजू म्हणटा तांकांय हांव म्हज्या हिंडांत हाडटलो आनी अशें एकच हिंड जातलो एक सीन जातलो आनी एक गवळी जातलो देखून ताणें सांगलें वन इन क्रायस्ट देखून ह्या हिंडांत हाडा शेळयांक विंगड करिनाकात ह्या गवळ्याची वळख दिया खऱ्या निजा गवळ्याची वळख दिया जेजूची आनी सगळ्यांक जेजूच्या हिंडांत हाडा तो जावं दी तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो बरो एकच नीज श्रेश्ठ गवळी आनी तशें हाडल्या उपरांत आमी कितें जाता हांच्या दुसऱ्या वचपांत आयका आमी कितें जाता तशें आमी जेजूच्या हिंडांत आयल्या तर जो हांचें पयलें पत्र वचो 3 वळी 1
आनी 2 कितें म्हणटा? देवाची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं जाता. जेजूच्या हिंडांत येवचें म्हळ्यार जेजू मारिपाक बापाक वळखून आमी बापाची भुरगीं जाता. आमी देवाची भुरगीं. बरो गवळी आमकां जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विंगड करिना. धर्म जात कात कुळी म्हणून विंगड करिना. तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? मुखार ऐका वास. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक कशें जालें आमी देवाची भुरगीं? जेजून आमकां एका हिणांत एकवटावन आज बापाची खरी वळख दिल्या देखून आमी जाता देवाची भुरगीं. देखून हांवें म्हणलें आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजू. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोग. जेजून आमकां कशें पोसलां? कशें पोसलां? ताजें मांस दिवन म्हणजे ताजें उतार दिवन, ताजें रगत दिवन म्हणजे पवित्रत्म दिवन, ताजे सगळें एकवटोवन आज तो देवा सोपूत. कालच्या दिसा आयकलें न्ही साऊल आसलो पावल जाताना निमाणे कितें म्हणटा? Acts chapter 9 verse 20. Acts chapter 9 and verse 20. साऊल आसलो पावल जाल्या उपरांत पावल कितें म्हणटा? जेजू कोण जावन साता साऊल गळाई करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवा सोपूत, जेजूस देवा सोपूत. कोण जेजूस हांव आनी तूं आमी एकवटतना आमी जाता देवाची भुरगीं. जेजूस आमी एकवटलेल्या करीत आमी देवाची भुरगीं जायना भाव भयणीनो. एक उडास दवरा. जेजूक बरो गवळी म्हूण स्विकार करन जेजूस आमी एकवटलेल्या शिवाय आमी देवाची भुरगीं जायना. जुवांस वंजेला वचो 12, जुवांस वंजेला वचो 1:12. आमी देवाचे भुरगीं जावचें भाग ताणें जोडलें. कशें ऐका? जॉन चॅप्टर 1 verse 12. पूण आपणाक स्विकार केल्या जेजूक स्विकार केल्ल्यांक, बरो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक, खरो मेस्त्री म्हूण स्विकार केल्ल्यांक, खरो शिक्षक म्हूण स्विकार केल्ल्यांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत, ह्या नांवाचेर जेजू म्हणल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. तरी आमी कशीं देवाची भुरगीं जाल्या? बाप्तिस्मा वरवीं गे. तुमकां बाप्तिस्म दिल्ल्या वरवीं गे, पवित्र स्नान दिल्ल्या वरवीं गे. आमी कशीं देवाचीं भुरगीं जाता? ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक. कितें? कसले हक्क ताणें जोडले? देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोडले. आनी आमी देवाची भुरगीं कशीं जाता? आतां आयका, मुखली वळ ऐका. ती जल्माली, आमी जल्माल्या न्हय रक्ता मासा वरवीं न्हय आमी देवाची भुरगीं, वा कुडीचे सैमीक आवय बापाच्या कुडीच्या सैमा वरवीं न्हय हांव आनी तूं आमी देवाची भुरगीं, वा मनशाचे कुशे वरवीं. ह्या मनशांनी कुशी वेल्या देखून हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. मनशाच्या कुशे वरवीं न्हय, बगार देवा वरवीं. देवान आमकां ताजें भुरगीं करून स्विकार केलां ताज्या पुता जेजू मुखांतर. जेजू आमी एकवटलेल्या वेळार आमी जाता देवाचीं भुरगीं. हांवें तुमकां सांगलां कोरिंथकारां म्हणलें 1 पत्र 3:23. 1 Corinthians chapter 3 verse 23. आमी जेजू एकवटतना जेजू बापा सो एकवटला देखून आमी बापा सो एकवटता आनी जाता देवाचीं भुरगीं. ऐका 1 Corinthians chapter 3 verse 23. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. पळया न्ही, आमी क्रिस्ताचीं जाल्यार क्रिस्त देवाचो जाल्यार आमी कोणाचीं जाता? क्रिस्त मारिपात आमी देवाचीं भुरगीं. ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं. ताच्या नांवाक आमी विश्वासी रावल्ल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं. आतां पाटी आनी वास दुसरें वाचप. निजायकी आमी देवाचीं भुरगीं. निजायकी आमी देवाचीं भुरगीं. संवसार आमकां वळखना. पळया न्ही, जेजूच्या एकवटांत आयल्या उपरांत संवसाराची न्हय भाव भयणो आमी. संवसार आमकां वळखना. कित्याक? देवाकी तो वळखोंक ना. संवसार देवाकी वळखोंक ना. पूण मोगाच्यानो आतां आमी देवाचीं भुरगीं. फुडें आमी कितें जातले? आतां आमी देवाचीं भुरगीं म्हळ्यार जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी देवाचीं भुरगीं म्हणयत. आतां मनीस जाल्यार रेखलो देवाचो भुरगो म्हळ्यार जायना. आमी म्हणटा सोमेस्त मनीस तुजी भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपायेची. कंतार बरें आसा, पूण देवाचें उतर आयकतना आमी काली म्हणल्या आसतना आमी देवाचीं भुरगीं जायना. जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत जेजू आमी क्रिस्ताची क्रिस्त
देव असो आणि त्या वेळार मात्र आमी जाता देवाचे भुरगे जेजू एकवटलेली ह्या जेजूच्या त्या हिंडांत आसलेली मात्र देखून जेजू म्हणालो निमान कितें वाचलें तुवें थंयसर 18वी वळ अशें जातलें एक हिंड तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी जातलो देखून वन इन क्रायस्ट आमी जायचे एक जेजू थंय सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानात आमी एकवटल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या हिच्या खानात आमी देखून एक हिंड जेजू सवय न्ही धर्मांत न्ही जातींत न्ही कुळयेंत न्ही भाशेंत न्ही एका साबेंत देखून आमी जेजूच्या त्या कुडीचे सांदे म्हणजे ह्या बऱ्या गवळ्या सांगता आमी जायचे ताच्यो शेळयो देखून तो जेजून म्हळें पेद्रूक सर म्हज्या शेळयांक केन्नाच तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येवन नजो तुमी म्हज्यो शेळयो आनी कोणी आमच्यो शेळयो हांवें तांकां म्हज्या तरबेतीन हांवें तांकां सांगात हाडला म्हज्यो न्ही आतां तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो वावर जायचे आमी हर एकल्यानी जावंक कोणाच्यो शेळयो कोणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे सांतेपणाचे पाटलावदार आमी देखून तो क्रिस्तांव म्हणलें आसलें पयलें देखून हांवें सांगलें न्ही आमी जायचे क्रिस्ताचे क्रिस्तांव म्हळ्यार कॉमन सकट क्रिस्तांव म्हणटात पूण हांगा जेजू बरो गवळ्यो म्हणून तो स्विकार करतना आमी जाता क्रिस्तांव न्ही आमी जाता क्रिस्ताचे हे बोकरे मुजे हे दुखोर मुजे हे कोंबे हे कोंब्यो ही पळय मुजी म्हणटा समजता तुमकां तरी आमी कोणाची पुता तूं कोणाचो दादा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें पुता तूं कोणाचो दादा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव आमी जायचे क्रिस्ताची आनी क्रिस्ताची जावच्या खातीर निमाणे दुसरी वळ कितें वाचताय आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातले तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना पूण तें उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखते आमी देवा सारकीं जातले हांव आतां न्ही तें उगडापेन जाताना देवाचें सारकें स्वरूप जेजू देवाचें सारकें स्वरूप वयगी न्ही सैमान तो देव वयगी न्ही संपूर्ण तरान तरी आमी जेजूच्या एकवटांत आसाव तर जेजू बरी आमी जातावंगी ना फुडें आमी कितें जातलें आतां आमकां कळचें ना पूण आमी ताका रूप ताजें सारकें स्वरूप संवसारांत आसतना आमी आपणायता तर मेल्ल्या नंतर आमी ताका रूप पळयतले कित्याक मेलेल्याच्या जिवंतपणा वेळार आमी कितें जातलें आंज जातलें आंज खंय आसात देवा समोर आसात वय मू सरकार आसात वय की न्ही देवा समोर आसात ते देवाक पळोवन आसात की ना देवा वळखून आसात की ना देवाची स्तुती करून आसात की ना मागीर आतां आमकां कितें म्हणून आमकां कळचें ना पूण कितें वाचलें पूण ते उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेले आंजा सवे मेळोन देवदूतां सवे मेळोन आमी ताका प्रत्यक्ष आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी आमी ताका देखतेले पूण तें आमी जोडीचे जाल्यार हाच्या पयल्या वचपान कितें बरें लायक Acts chapter 4 verse 8 to 12 ते भाग तुका म्हाका आमकां लाभाचो जाल्यार देवाक आमी रूप सरकार मेळासो या पळयचो जाल्यार आमी कितें करूंक आसा Acts chapter 4 verse 8 to 12 तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो लोकाच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्या पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात्र सता मिस्तर गोट आमकां कळीत जातात बावमेर ना जाल्यार आमकां हे बरें काणयो जातात हें कितें बाबा काणयो पवित्र आत्म्याचें ध्यान तुका लाभलां जाल्यार ही सता हे सकड गोटू हे सकड मिस्तर आमकां जिवीत जाता प्रत्यक्ष तूं काल्पनीक चिंताप न्ही तूं जियेताय सतांत तूं जियेताय उजवाडांत तूं जियेताय मोगान तूं जियेताय सोम्याच्या एकवटांत देखून पवित्र आत्म्यान भरलेलो पेद्रू कितें म्हणालो एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हणून तुमी आमची जडती करतात पण एक बरो गवळी म्हणल्यार बरी बऱ्या गवळ्याची देख घेवन पेद्रू आनी जो एका तोंट्याक कितें करतात जेजूच्या नांवान गुण करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक गुण केल्यार कोणाच्या नांवान गुण जालो कोणे गुण केलो ताका जेजून गुण केलो आनी पेद्रून आनी जुवान केदाळ म्हळें तांणी गुण केलो म्हणून
हां देखून आमी गूण करता म्हूण तांचे सरशी हाडलो की हेरांकी कोणा सरशी येयलें तांणी देखून आज भाव भयण देवाचें उतार दिवन तुजें आनी म्हजें आमचें काम तें म्हाका स्विकार केल्लो जेजू तुकाय स्विकार करता म्हाका गूण केल्लो जेजू तुकाय गूण करता म्हाका बरो केल्लो जेजू तुकाय बरो करता म्हाका पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन ताचो म्हणून स्विकार केल्लो तो तुकाय पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन ताचो शीस करता आज जायचें तुजें म्हजें आमचें काम हें कशें नातानायल गेलो कोणा सरशी पिलिपा सरशी पिलिपान येयलें कोणा सरशी आंद्रे सरशी आंद्रेन येयलें कोणा सरशी हां निमाणें नातानायल पावलो कोणा सरशी कोणा सरशी तें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें काम एका शिसाचें काम तें आं तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतलें आमी कळीत करता तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नाझरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हणून खऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या त्या घडयेंतल्यान पेद्रून केवल परगट केलो जेजूक जिवंत जेजूक जिवीत दिवच्या जेजूक देखून तुमी ताका नेगारलो तुमी ताका खुरसायलो त्याच जेजूच्या नांवान आज हो बरो जाला त्याच जेजूच्या नांवान तुमी बरी जातात जावं एका काळार तुमी ताका स्विकार करूंक ना आतां स्विकार करा पळय आनी पेद्रू कितें सांगता कितें म्हणालो त्यास नाझरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान त्यास नाझरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन पळय नांव मात्र न्ही पदवी जेजून दिल्या की ना पदवी आपल्याशें सांग सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या तीच पदवी हांव तुमकां दिता वसा आनी सगळ्या संवसारार बापाच्या पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सगळ्यांक म्हणजे पळय स्नान दिवन शीस करा ताज्या नांवान आनी ताज्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुवें पळय जेजूच्या नांवान तूं बरो जाता ताज्या पदवेन तूं बरो जाताय ताज्या पदवे काल तुकाच तुवें हाडल्यार तूं बरो जाताय कोणाच्या पदवे काल आमी येसय जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्व जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्व दर्यो गाजोता सूर्य लासता तारा लारांनी ताची महिम दर्यो गाजोता सूर्य लासता तारा लारांनी जेच्या पदवेकाल पदवेन तशेंच ताज्या नांवान हो बरो जालो तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो देखून आमच्या जिवितांत जेजूक आमी पयस दवरलेल्या वरी आमी कोणशाक पडुल्ल्या हांव सांगता हांव पडुल्लो कोणशाक हांवें संवसारांत आसतना संवसाराक लागीं केलो संवसाराच्या म्हणटा वडिलांक संस्थ्याक पदवेदारांक म्हाका जाय जाल्ल्या इश्टांक म्हाका जाय जाल्ल्यांक हांवें लागीं केलो आनी जेजूक हांवें कोणशान दवरलो देखून म्हजें जिवीत तशें जाल्लें 33 वर्सां पूण बांदप्यानी निराकासल्या पात्राक जेजूक देदना हांव लागीं केलो ताका हांवें घट्ट धरून जिवंक सुरू केलें कितें जाता त्या दाळा तो जाता तो कोरोस जाला मुल्या फातर म्हज्या जिविताचो मुल्या पातर आज म्हजें जिवीत ताचेर हांवें बांदून हाडलां कोलोसाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्व 2:6 आनी 7 कोलोशियन चॅप्टर 2:6 and 7 आज नाका जाल्लो पातर म्हज्या जिवितांत जाला मुल्या पातर म्हणल्यार अर्थ कितें आयका क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून म्हजो सोमी म्हणून म्हजो बरो गवळी म्हणून म्हजो देव म्हणून म्हजो इश्ट म्हणून म्हजो शिक्षक म्हणून म्हजो रक्षक म्हणून म्हजो गुरू म्हणून आसा न्ही गी हर एका म्हज्या कंतरांत तूं म्हजो गुरू तूं म्हजो राय तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो शिक्षक तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो हिरो केला देखून ताचे सवे जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा भावार्थान थीर रावा देखून तुमचो भावार्थ ताचेर दवरा आनी देवाक सदांच तुमी दिनवाशीन सया ह्या जेजू खातीर आनी निमाणे पाटी यायच्या पयल्या वचपाक 12वी वळ कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता कस तें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना पळय न्ही तुका जिवीत दिवचें नांव तुका सुटका दिवचें नांव तुका सोडवून दिवचें नांव तुका भोगसूंचें नांव तुका संपूर्ण तरान जैतेवंत करचें नांव तुका महिमेवंत करचें नांव मात न्ही तुका सर्गाक व्हरून पावचें नांव एकच तें नांव खंयचें तें नांव देखून जेजूचें सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची
सोम्याचे नाव आम्ही गाऊया, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताचे देखून यांचं नाव सदैव जावं तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितांत. आणि कशें तुका ह्या नांवाखाल जिवीत मेळना हेरांकी मेळच्या खातीर हें नांव सगळ्या संवसारार आमी प्रगट करूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां ताका वळख खाल्ल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.